The Lolium-Polem Comunidad has leased out 27.3 lakh square meters, nearly 33% of its 81 lakh square meter land, to 7 different projects. In October 2023, 10 lakh square meters was leased to the Entertainment Society of Goa to set up a film city at Bhagwati Plateau. This April, 1 lakh square meters were approved for a fruit processing project by Mallikarjun Multifruits, linked to Speaker Ramesh Tawadkar. On Sunday, the Comunidad approved 15 lakh square meters for Concord Innovations to set up a 100 megawatt solar power plant in the village. 50,000 square meters were allotted for a Sainik school. Another 80,000 square meters were approved for 3 separate projects: a cricket stadium, tourism wayside amenities, and an office complex for the Comunidad. Comunidad President Vishwajit Warik said each project is assessed on a case-by-case basis, balancing development with preservation. While 33% of the land has been allocated, Warik says they are open to more proposals that align with the village's priorities. Warik said the Comunidad is committed to reserving land for future generations, while also enabling economic growth and jobs. Some locals want land protected for agriculture and grazing, but Warik dismissed this, saying these concerns are often a cover for encroachments and that youth aren't showing interest in agriculture. Warik said the village is focusing on retaining youth, promoting agri-tourism, organic farming, and setting up local marketplaces for produce. He added that the Comunidad is working to create sustainable jobs while protecting the village's traditions, land, and future. सद्याक आमी थंय एक फिल्म सिटी खातीरच रिजर्व दवरला. दुसरे आतां एक आमकां गेडाचे प्रपोजल आयला सोलर पावरा खातीर, पण जागो अजून निश्चित केल्लो ना. पण टेंटेटिव्ह त्या जाग्यार आसपास खंय येवपाचें तो जागो हरशी बरो आसा, कित्याक थंय झाडां बिडां कांय ना आनी सगळें तळप. हो प्रोजेक्ट कोणाला आतां? गोवा एनर्जी डेव्हलपमेंट एसोसिएशन गेडा. आणि फिल्म सिटी खातीरची प्रपोजल आसा तसो तुमकां? प्रपोजल फिल्म सिटीचे जाले ते ESG मार्फत एंटरटेनमेंट सोसायटी ऑफ गोवा. अशी कितली सुमार जमीन आता तुमी ताका दिवपाची अशी केला फिल्म सिटी खातीर? फिल्म सिटी खातीर 10 लाख आणि गेडा खातीर तांणी 100 to 150 मेगावॅट पावरा खातीर साधारण 10 ते 15 लाख जमनीची गरज आसा म्हणून सांगलें. अशें तेणे कितें प्रपोजल दवरता आसतना कितें तुमकां फिल्म सिटी जर जाली जाल्यार काणकोणच्या लोकांक कितें तेजो फायदो जातलो अशें कितें कितें तशें कितें तुमकां आयडिया तशी कितें? हय, तांणी साधारण 3 ते 5 हजार एम्प्लॉयमेंट जनरेट जातलो, डायरेक्ट आनी इनडायरेक्ट. तातूंत कशें आसा, परमनंट रावपी थंय कोण आसचे ना. जे येतले आपले शूटिंग करतले, आपलो क्रू करतले. एक जर टीम आयली न्ही, तांचे बरोबर 500 ते 600 लोक आसतात फिल्म शूटिंगाक. ते येतले, आपले शूटिंग करतले, 1 म्हयनो 2 म्हयने परत वतले. आनी तांकां आमी तेंय विचारिल्लें की तुमी आतां ते POP ते आतां तशें सेट तयार करना काय, मोस्टली आतां ते AI टेक्नॉलॉजी वापरून हे करतात. सो ते दुसरे POP किंवा बाकीचे जे एनवायरमेंटल त्रास करपी अशी मटेरियल वापरप खूप कमी जातलें अशें तांचें म्हणणें आसा. आमी पयलींच तें कंडिशन घाल्लें. लास्ट टायम IIT प्रोजेक्ट येवपाची तेन्ना स्पेशल ग्राम सभा घेतलेली, तशी बी घेतली प्रोजेक्टा लागून फिल्म सिटी लागून? ते ग्रामसभेक आनी आमकां संबंद ना. आमी फक्त जागो दिवपा पुरतो. आतां सरकारी जे पळय प्रोसिजर कितें आसा न्ही, ताजे नुसारच ते पंचायत कितें ठरयता तशें. मग गोशाळे बी कितें येवपाचें म्हणून कितें तशी कितें आयडिया तशी बी कितें आसा? गोशाळे खातीर कितें प्रपोजल तुमचे कडेन? अजून कांय येवना. आयले जाल्यार आमी अवश्य ताचो विचार करपाक शकता. बरें, दुसरे जे लोक आसा थंयचे लोक जे आसा ते अपोज करता हे जे प्रोजेक्ट जे आसा ते प्रोजेक्ट जावचे न्हू म्हणून, ह्या खातीर तेंचे अपोज आसा. तुमकां तेजेर ते कित्याक लागून अपोज जावंक शकता अशें दिसता तुमकां? कांयच कळना तांचे कितें एक विचारसरणी आसा ती. कित्याक आज पर्यंत त्या लोकांनी आमकां केन्नाच कांय सांगलें ना. भायले भायर हे सगळें तांचें चल्लां. समज तांकां दिसता गोरवां खातीर ग्रेझिंग ग्रावंड म्हणटा ते, पूण आमचे घर सकयली शेतां पडंग आसात गेली 20 वर्सां. एकलोय ती रोवपाचे हाजे कांय प्रयत्न करना.
आज कोणागेरच गोरवां ना, आसून आसून हार्डली एक 10-15 लोकांगेर गोरवां आसतली. सगळीं गोरवां रस्त्यार असतात. ती ग्रेजिंगाक वयर वचपा इतली परिस्थिती ना, इतली झाडी जाल्ली आसा. आनी थंय आतां तर खंय गांवांत गवे रेडे मागीर बिबटे येवपाक लागल्यात. आता जी जमीन तुम्ही दिवपाचे तितू बी एनक्रोचमेंट बी कितें आसा काय कितें त्या भितर सध्या तुमी आतां जी दिवपाची तयारी केली पळय अशें दिसता. आनी तो एक्सपोज जातलो म्हण खूब जाणांक भंय आसा. आनी हातूंतले थोड्यांनी तर एनक्रोच केल्ले आसा. नाही एनक्रोचमेंट आसा म्हण ते अपोज करतात. आपली जमीन आसा त्या भितर आपल्या एनक्रोच केल्ली जमीन आसा ती फाल्यां फिल्म सिटी वचपाक शकता. ताका लागून तो अपोज अशें तुमकां दुबाव मारता. अशें थोड्यांनी एनक्रोच केल्लो आसा आनी ते बाकीच्यांक इन्स्टिगेट करून ते फुडें हाडटा. बरें ओपोज करता तांकां कन्विन्स बी करपाचे प्रयत्न बी तुमचे कडल्यान किंवा तुमच्या बॉडी कडल्यान जाता? आमचे कडेन ते आयले ना. आयले जाल्यार आमी बाबा तांकां कितें गरज आसा न्ही, कित्या खातीर ओपोज करतात हें विचारूं शकतात आनी सोल्युशन काडूं शकतात. आपण तांचे एक म्हणप आसा न्ही की इको सेन्सिटीव झोन आसा. आतां भगवती पट्टर तो इको सेन्सिटीव झोन म्हणटा ते तो डिस्टर्ब जातलो. जेन्ना हेजी कॉन्क्रिटायझेशन जातलें तेन्ना ते इकोलॉजिकली कितें सेन्सिटीव आहा तें एनवायरमेंट डिस्टर्ब जातलें. हाजेर हांवें मातसो स्टडी केल्लो. इको सेन्सिटीव झोनाक फक्त कॉन्क्रिटायझेशनान थंयच डिस्टर्ब जावचें ना. इको सेन्सिटीव झोन म्हळ्यार कितें आसा सांग की एक डेजिग्नेटेड झोन आसता गव्हर्मेंटाचो आनी ताज्या भायर 10 किलोमिटर बफर झोन आसता. आनी त्या बफर झोनान कांयच एक्टिविटी करूंक मेळना. तुका सादी लायट व्हरपाक मेळना, रस्तो करपाक मेळना, आशिल्ले रस्ते रिपेर करपाक मेळना, हाजी घरां बांदपाक मेळना, कसलीच घरां बांदपाक मेळना. अशें खूब रिस्ट्रिक्शन आसा. ओके म्हळ्यार हो इको सेन्सिटीव झोना भितर येना अशें म्हणपाक जाय तुमकां? सद्याक तरी डिक्लेअर जाल्लो ना इको सेन्सिटीव झोन. आतां हे भगवती पट्टर हो एक जागो जालो. आतां इतले पयशे आतां टोटल तुजे 7 प्रोजेक्ट येता. सो ते 7 प्रोजेक्टांतले हेर खंय येता खंय म्हणल्यार एप्रोक्सिमेट अशें खंयच्या जाग्यार येता? आतां दुसरो जागो आसा पळय न्ही आमचो 358/1 म्हणून एक सर्वे नंबर आसा. तो दापटान सुरू जाता आनीक हांगा सोंपता वसल्त म्हणटा ते जुजे बार आसा पळय थंय तो सोंपता. तो आमचो बरो जागो आसा पण तातूंत एन्क्रोचमेंट तर जबरदस्त आसा. आतां तूं सांग कोता की आतां सोलर प्लांट येता मागीर आनी कितें जी वेसायड एम्युनिटीज GTDCचो एक प्रोजेक्ट आसा. ह्या मडीतळाक येवपाक शकता. मडीतळ परत तांकां रस्त्या बाजूनच जाय. थंय सादारण एक 50 गाडयांचें पार्किंग आसतलें, चार्जिंग स्टेशन आसतलें, 8 शॉपां आसतलीं, ताजे भायर एक रेस्टॉरंट किंवा फूड कोर्ट आसतलो आनी वॉशरूम आनी बाथरूम हे दोनूय आसतले लेडीज जेंट्स. ताका व्हडली जागेची सैनिक स्कूल खंयच्या जाग्यार येवंक शकता? त्याच एरियेन हे करचें पडटा. हाका GTDCक फक्त 5,000 ते 10,000 जागो जाय. पार्किंग आमी कितले दवरता तशें. सैनिक स्कुलाक 50,000 जागो जाय. सैनिक स्कूल म्हणटा ते आमचे जे पळय देशाची NDA आसा न्ही ताका फिडिंग स्टुडंट तयार करपा खातीर स्कूल आनी प्रत्येक स्टेटीक एक सैनिक स्कूल आसचें अशें सेंट्रल गव्हर्मेंटाची गायडलायन आसा. त्या प्रमाणे गोवा स्टेटी खातीर एक सैनिक स्कूल जर हांगा जाता जाल्यार बरें अशें आमकां दिसता. याच्यात कोमुलदादी कितें फायदो जावंक शकता? हेचो कोमुलदादी कितें फायदो जाता लिजार समजा जमीन दिली जाल्यार? सुमार कोमुलदादीक एक मेळटा ते लीज एमावंट. दुसरी कितें आसा जाणा आमची जी जमीन आसा न्ही दिसान दीस ती एन्क्रोच जाता आनी लोकां कडेन झगडी करप, लोकांली घरां वचून मोडप किंवा वंय मोडप, वाद घालप ही आमची प्रवृत्ती ना. आमकां तें सांबाळटले जाल्यार एक तर जमीन सेक्युअर करून दवरतले आनी आमी जाता तितलें कितें आसा सरकारा कडेनच सरकारी जे कितें प्रोजेक्ट आसात न्ही सरकाराकच जमीन दिवन ती जमीन सेक्युअर करपाक सोदतात. जे एनक्रोचमेंट आसा ते काडपा खातीर तुमकां कितें फुडें पावल मारलें आसा कितें? आतां सद्याक हायकोर्टाची एक हें आयला थंय PIL फायल केल्लें आसा. ताजे प्रमाणे सगळीं जी घरां आसात न्ही ती डेमोलिश कर म्हळ्यार जितली एन्क्रोचमेंट आसा ती.
कॉमनदार लँडा भितर कुमुंदाद लँड गव्हर्मेंट लँड तातूंत कुमुंदादीची कितली आसा ती आमकां डिटेल दी म्हण एडमिनिस्ट्रेटरान लेटर केल्लें आसा. तुम्ही दिल्ले आसा डेटा आमी फर्स्ट डेटा दिला, तातूंत डिटेल सर्वेयर अपॉइंट करून एक्झॅक्ट हें जाता म्हळ्यार मातसो टायम वतलो, पूण अमकी इतली घरां आसात म्हण दिला. फिल्म सिटीचं प्रोसिजर ऑलमोस्ट झालं म्हणल्यार आतां केन्ना अशी जावपाचे चान्सीस चालू अशी आतां ते सरकाराचेर, आमी जाग्याचे हें दिलें ना. सोपस्कार पूर्ण केलं. फूड प्रोसेसिंग प्लांट ती कितली स्क्वेअर मीटर टोटल? टोटल 1 लाख स्क्वेअर मीटर आसा, तातूंतली 50,000 तुका हाजे पूण खातीर. ते कितें म्हणटा जे ऑपोजिशन जे प्रेस घेतले तेमी फोन केले ते कितें म्हणटा जी वयर तळप न्ही ते तळपाचेर तो हें जातलें काय म्हणटा ते एग्रो बेज. हय जाता, आमी त्या मानान खूब फाटी आसा. त्यांचे एकूच प्लांटेशन आहा, बनाना प्लांटेशन आहा, पण हे सगळे ते प्रोसेसिंग युनिट्स न्हू, 7 प्रोसेसिंग युनिट्स, 8 प्रोसेसिंग युनिट्स आहा, इन्क्लुडिंग 1 प्लांटेशन, बनाना प्लांटेशन. मग अशें आहा तेंचे. मग ती बी जाली, ऑलमोस्ट डन जाली सगळी. ती ताजे प्रोसिजर वेगळें आसा, ती जावन आतां इन्स्पेक्शनाक घाला, जॉयंट इन्स्पेक्शन. सो कुमुंदाद एडमिनिस्ट्रेटर आनी लोकल कुमुंदादीचे जॉयंट इन्स्पेक्शन जावन ती डिमार्केट जातली आनी ताजे रिपोर्टाचेर मागीर फुडें हें जातलें. ती एरिया खंय आसा ती आतां माडेतळप काय पडटा? तळपार मातशी भितर आसा, त्या भितरूय एनक्रोचमेंट आसा ह्या जमनी भितर आतां, त्या भितरूय आसा. भरपूर आसा. म्हणजे आतां सगळे ज्या कोणाक पार्टी दिता पळय, खंयचे तरी एक इन्स्टिट्यूटा दिता, कोणाक दिता, मागीर तुमी क्लियर करून दिवची ना, पडटली. सद्याक आमी जी क्लियर आसा तीच दिता, हां, मागीर एन्क्रोचमेंट कित्याक ना जाल्यार ते जावचें ना. जावपाक. येवपाना.